हापुरबाईच्या भावां भयणानो, थोडेच दीस फाटीं फेसबुकाचेर हो व्हिडिओ हांवें पळयल्लो. एक गोरबेस्त आवय एका रेल्वेच्या स्टेशनाचेर तावन फुडें आपल्या घरा वचपाचे हातूंत इस्काद्यो चोडटाले थंयसर खूब त्रास काडी जायनासलें तिच्या लागीं. एके वाटेन तिच्या कुसव्यान भुरगें, दुसरे वाटेन तें सुटकेस, ती जोरत वरत अशें वतना तिका खूब त्रास जाताले. तशेंच कश्टोन कशी ती इस्कादी वयर चडटाली. चडटा आसतना कितलेच जाण थंयसर देंवन पासार जाताले. थोड्यांनी बेपरवा केली, इनडिफरंट, म्हाका कित्याक पडला, तिका जाय जाल्यार तिका वचून दी, असल्या कडेन मनान आसतालें. सारकेंच तिच्या लागीं जायना देखून तिणें कांय जाणां कोणें आदार मागलो, प्लीज हेल्प मी, म्हज्या लागीं जायना सुटकेस, आनी आपूण आवयपणाचे बेसार आसा, त्रास जातात म्हणून थोडे कडेन आदार मागलेले कडेन पासून थोड्यांनी आदार दिवंक ना. कितें म्हणलें ते गेले. पूण ते सोल्जर्स ते वाटेन देवान वेताले. देवान वेतले कडेन ताणें हे अस्तोरेक पळयले, ती कश्टवता, ती तिच्या लागीं जायना तें. दोगूय थांबले. अस्तोरी लागीं ताणें विचारलें कितें काय गरज ती, आनी तिणें ताका आदार केलो. आदार करता आसतना अस्तोरी ती कसलेंय गाराणें घालूं येता. दोगांयनी आपणाचे हात अशे धरून अस्तोरेक आपणाच्या हाताचेर बसोवन अस्तोरेक आदार दिवन तांणी तिका वचपाक जाय आसलेल्या त्या ठिकाणाचेर तिणें तिका पावयलें. हापुरबाईच्या भावा भयणानो, एक सादी घडणी, पूण हे सादी घडणीन आमकां मनीसपणाचें काळीज दिश्टी पडटा. 3 तरेचे मनीस आमी हांगासर पळयता. थोडे इनडिफरंट, ताका कांयच लागना, कोणूय कितें सोंसूं, कितेंय करूं, ते आपल्या संवसारांत आसात, आपल्या संवसारांत ते जियेतात. थोडे आदार मागल्यार पासून आदार करिनात, तांचें चिंतप वेगळेंच. मागल्यार पासून आदार तांकां चुरचुरे जायनात. पूण थोडे ohले आसतात, आदार मागपाची गरज ना, तांचें काळीज चुरचुरता. दुसऱ्यांच्यान दूख पडून तांचें काळीज ओडटा. आनी हाका लागून ह्या संवसारांत आमकां बरेंपण दिश्टी पडटा. मोगाच्या भावा भयणानो, आयज आमी नव्या वर्सांत प्रवेश करता. नवें वर्स कसलें जावपाक जाय काय? हे नव्या वर्सांत आमी कितें आवडटां काय? ह्या नव्या वर्सांत हांव कोण जावपाक जाय काय? आयज घडये आमी जायते रेजोल्युशन्स घेतले, जायते घडये आमी चिंतले. नव्या वर्सांत नवी कल्पना, नव्या वर्सांत नवे आवडे, नव्या वर्सांत नवें कितें तरी जावपाक जाय. पूण कितें काय तें नवें? आमी सगळ्यांनी वावरूंक जाय टू मेक दीस वर्ल्ड अ बेटर प्लेस टू लिव्ह. आमी नव्या वर्सांत भितर सरता तेन्ना आमच्या सगळ्यांचो आवडो जावपाक जायो की ह्या नव्या वर्सांत हांव हें नवें वर्स पवित्र करतलो. हांव हें नवें वर्स दुसऱ्यांच्या बरेपणा खातीर हांव वावुरतलों. ह्या नव्या वर्सांत हांव जेन्ना भितर सरता तेन्ना हांव हें नवें वर्स एक मोगाची स्वात करतलों. हाका लागून आयचीं वाचपां पळय आमकां आदार दितात. हाका लागून आयचीं वाचपां सायबीण मांयक आयज आमच्या दोळ्या मुखार दवरतात. दीस इज नॉट अ कोइन्सिडन्स. बेश्टें न्हू तें, देवाची उजवणटी. आमच्या क्रिस्ती धर्मा प्रमाणे आमी जेन्ना आयज सायबीण मांयक ती देवाची आवय म्हणून ओळखून घेवन आज ह्या नव्या वर्सांत आमची पावलां तिच्या आदारान आमी घालता. कित्याक की सायबीण मांय आमकां शिकयता नॉट टू बी इनडिफरंट. सायबीण मांय कोणें आदार मागलो म्हणून ती एलिझाबेथीशी धांवूंक ना. तिचें काळीज ओडलें. जेन्ना तिका गोमून आयलें की म्हजी मावशी भयण गरबेस्त आसता, तिका आदार जाय, ती धांवली. मागलें म्हणून न्हय, हें तिचें काळीज. आनी आज असलेच काळजान आमी ह्या नव्या वर्सांत प्रवेश करूंक ती आमकां आदार दिता. जाल्यार आमी कितें करचें काय? आयज सायबीण मांयच्या हे परबे समयार जेन्ना मारिया हें उतर एमान कमेस जाता तेन्ना 3 अक्षरां, 3 उतरां एमानूच सुरू जाता न्ही, तुमच्या नियाळाक, आमच्या नियाळाक दवरूंक सोदता. पयले सुवातेर हे नव्या वर्सांत आमी भितर सरतना आमी आमचेच संबंद, आमचेच कळे पवित्र करुया. माय रिलेशनशीप विथ माय सेल्फ. हाव डू आय लूक एट माय सेल्फ? आनी हें करपा खातीर पयली मागणें. मागणें म्हणटा तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणानो, देवस्पण न्हय तें.
आयज जायते जाणां कडेन आमकां मागणें म्हणटच आमी हात जोडूंक जाय, मागणें म्हणटच आमी दाखोवंक जाय दुसऱ्यांक. ह्या मागणेची हांव गजाल करिना. जेन्ना मागणें म्हणटात तेन्ना म्हजें संबंद म्हज्या देवा कडेन कशें आसात काय. हाचें पयलें वाचप आमकां आशिर्वादाची गजाल करता. आशिर्वाद पडूं आमचेर दर एकल्याचेर, आनी होच आशिर्वाद आमकां जाय. हो आशिर्वाद आमी जोडटले जाल्यार म्हजें संबंद म्हज्या देवा कडेन कितें आसात काय, देखून म्हजें मागण्याचें जिवीत खंय पावलां काय. मागणें म्हणजे मिसा घेवप काय, मागणें म्हणजे तेर्स करप काय, मागणें म्हणजे फकत सांतिस्मा मुखार बसप काय, हाका मागणें म्हणटात काय आमी, हेंच मागणें काय. मागणें म्हणजे म्हजे संबंद म्हज्या देवा कडेन कितें आसात काय, हांव देवा कडेन कसो उलयतां काय, म्हाका देव कितें काय, म्हज्या कश्टां दुखांत म्हजो देव म्हाका कितें सांगता काय. आज म्हज्या जिवितांत आडकोड्यो आयल्यात, म्हज्या जिवितांत कश्ट आयल्यात, म्हज्या घरांत म्हजे मोगाचो म्हजो नान जाला आसा, हांव कितें करतां काय, म्हज्या मागण्याच्या जिवितांतल्यान म्हजी वागणूक कितें जाल्या काय, हें तें मागणें. आज जायते जाणांक सोय जाल्या, खंय गेलो गे मागण्या गेलोली, खंय गेलो गे रेतीरा गेलोली, खंय गेलो गे इंगेलोली, खंय गेलो गे मिसा गेलोली, मिसा गेलो कितें केलें गे हांवें आयकलां मिस, जालें काबार. मागणें म्हणटात तें हें काय, मागणें म्हणटात ते म्हजे संबंद म्हज्या देवा कडेन कितें आसात, म्हजें जिवीत खंय पावलां. ह्या मागण्यांतल्यान म्हजे संबंद म्हज्या देवा कडेन मजबूत जाल्यात. म्हजो देव म्हाका कोण काय हें आज सायबीण आमकां शिकयता. तिचें जिवीत मागण्याचें जिवीत आसलें, पूण केन्नाच आमी पळयनात की सायबीण माय खंय तरी वचून दिमींग आयलोली, खंय तरी वचून तिणें हात वयर काडलोले, मागणें केलोलें ना. तें जिवीत मागण्याचें. जेन्ना देवदूत तिका भेटूंक आयलो तेन्ना कुरपेन भरलोली म्हणलें तिका. आज आमच्या लोकांक ते सुय जालो आहा. मिसा गेल्या पासून तो डिमिंगान रावताय, कॉन्सेक्रेशना टायमा पासून डिमिंगान आसताय. ती दाखोवप आसताय हांव मागणें करता, हांव पवित्र म्हणल्या भाशेन. हें मागणें काय, भायल्यान कितें जाता तें न्हय, भितरल्या म्हजें संबंद. त्या पासत 9व्या वर्सांत आमी भितर सरता आसतना आमचें जिवीत मागण्याचें करुया. म्हजें संबंद देवा कडेन, हांव चलतां भोंवतां, हांव देवा कडेन उलयतां. हांव गाडयेंत आसा, हांव घरा कडेन कुजनांत आसा, हांव कितें रांदतां, म्हजो देव म्हजे बगलेक आसा, हांव देवा कडेन उलयतां. म्हज्या जिवितांत कितें कश्ट आयल्यात, दूख आयल्यात, म्हजो घोव म्हाका समजना, म्हजी बायल म्हाका समजना, म्हजी भुरगीं म्हाका आयकनात, हांव तातूंत मागणेंत आसा. हांव म्हजें काळीज म्हूण हांव देवाक उबारतां. हें गरजेचें पयलीं हें. दुसरे सुवातेर म्हजें संबंद दुसऱ्यां कडेन कशें जावपाक जाय काय हें आमकां दुसरी एम शिकयता. त्या पासत त्या वर्सांत भितर सरता आसतना आमचें जिवीत जावन दी मिसाचें भेटीचें जिवीत. लेट आवर लायफ्स बी युकरिस्टीक. मिसाची भेट आमकां कितें शिकयता काय, मिसाक आमी कित्याक घेवपाक जाय काय, आमी समजून घेता आमच्या भावार्थाच्या नदरे प्रमाणे म्हजें जिवीत म्हजें मीस, मीस म्हजें जिवीत. देखून आमी मिसांत तेन्ना आमचें जिवीत आमी घेवन येता, आनी मिसांतले आमी भायर सरता तेन्ना मिसान जें कितें अनुभवलां तें आमच्या कुटुंबांनी आमी व्हरता. मीस म्हणटात तें इट्स नॉट अ रिच्युअल, एक बेश्टी समारंभणी न्हय ती करपा खातीर. मीस म्हज्या काळजाचें बलिदान. आमी जेन्ना मिसा घेता तेन्ना आमी शिंकता हांव कसो जियेंक जाय, आमी शिंकता आमी कशें आमचें जिवीत करपाक जाय, म्हज्या कुटुंबान कितें आसपाक जाय, हें मिसा तेन्ना आमी शिंकता. शिकले काय आमी येता, आमी मिसाक वयतात, आमी मिसाक नवें करता, फेस्तां करता. कितें जाता काय कांयच ना, गेल्ली फकत न्हेसपाचें पडलां थोडें. मिसाक वयता, आज फेस्ताचें मीस, आज न्यू इयराचें मीस, आज हांव कितें न्हेसतलीं काय, हांव कितें घालतलो काय, एक बरो फॅशनाचो इस्तीत करपाक जाय म्हणटच वचपाचें थंयसर. मिसाक गेल्लें हांव बरें न्हेसोन गेल्लें, हांव जेनोत न्हेसोन वचपाचें, हें मीस जालां आमचें. जिवितांत कितें आयलां काय, जिवितांत कितें आमचें घडलां काय. आज इतलीं वर्सां मिसांत आमी वांटो घेवन मिसाचें बलिदान आमकां कितें शिकयता तें आमच्या समुदायीक जिवितांत आमी आयल्या काय. मीस आमकां शिकयता मोडूंक, आमकांच मोडपाक. मीस आमकां शिकयता भोगसणें दिवपाक. मीस आमकां शिकयता देवाचें उतर आयकोपाक. मीस आमकां शिकयता एकामेकाच्या सांगाताक आमी बसपाक. म्हणजे खुशी कोण आहा तो हांव नको, तोरी हांव बसतां. कित्याक हें मीस आमकां सगल्यांक एकठांयता, शांती दिता, आशिर्वाद दिता. असलेंच समुदायीक जिवीत आमचें दुसरें सगळें जालां काय. आनी त्या पासत मोगाच्या भावा म्हण आयज आमकांच विचार करपाक जाय. ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना म्हजें जिवीत मीस जालां काय, म्हजें जिवीत मीस जालां जाल्यार हांवें दुसऱ्या खातीर मोडलां काय, दुसऱ्यांचें म्हाका पडून वेता काय, दुसऱ्यांचें सगळें शांती आमी हाडल्या काय, दुसऱ्यां सगळें भोगसण दिलां काय.
म्हज्याच कुटुंबान हांव दुसऱ्या खातीर जियेलां काय वो फकत म्हाकाच म्हजेंच हांवें म्हाका जाय तशेंच करपाक जाय आपल्यापणान हांव बोल्लां काय देखून आज ह्या नव्या वर्सांत हांव भितर सरता आसतना कितें म्हजें चिंतप म्हजेच खातीर जियेवपाचें दुसऱ्या खातीर हांव जियेतलो काय दुसऱ्यांचें हांव बरेपण चिंततलो काय दुसऱ्यांचें म्हाका चुरचुरे जातले काय दुसऱ्यांचें म्हाका पडोवन घेतलें काय हें सायबीण आमकां शिकयता वो आशिर्वाद देवाचो आपल्या खातीर न्हय पूण दुसऱ्यांचें बरेपण चिंतपा खातीर आनी त्या पासत ह्या नव्या वर्सान भितर सरता आसतना सायबीण आमकां शिकयता मीस जावन दी तुजें जिवीत लेट द युकरिस्ट बी आवर लायफ मिसाल जें कितें आमी शिंगता तें आमी आमच्या जिवितांत घालूंक वेव्हारांत घालूंक आनी दुसऱ्यांच्या बरेपणान आमी वाडूंक आज आमी वावरुया तिसरे सुवातेर हांव समाजाचो नागरीक वॉट इज माय रिलेशनशीप विथ आमच्या एज अ सिटीजन हें आज आमकां तिसरी एम शिकयता जेन्ना आमी म्हणटा मुनशाळायेन आमी जियेंक जाय आज मोगाचे बाबा भयण आमी पळयशीत जाल्यार मुनशाळाय देंवत वेता टू बी ह्युमन टू बी लावींग आज आमच्या जिवितांत आमकां ही मुनशाळाय कातरीत वेता आनी त्या पासत आयज सायबीण माय हे मुनशाळायेन जिवंक आमकां आपयता मुनशाळाय म्हणटा ती कितें काय आमी चिंतूंक आमच्या समाजाचें बरेपण मुनशाळाय आहा काय हे जे कोण आमचे फुडारी म्हणटात तेन्ना एके पार्टीन तावन दुसरे पार्टीन जॉयन जातात तेन्ना कारणां दितात ते एकलोनी सांगता म्हणजे लोकां जाय आहलो खंय लोकां जाय आहलोले एक पार्टीन तर दुसरे पार्टी उडकी मारपाक कितू लोकांक कोण काय तेणी म्हणजे सापोर्टरां जाय आहलो म्हण सांगता ते जाल्यार 10,000 8,000 जे वोट आहाय ताका चाल काय तेणी उडकी मारचना आदी बाबा इतू वर्सां एके पार्टीन पोशिल्लाय तांकां दुकोर कशें म्हणलेल्या भाशेन हे पार्टयेन ते आसतना मुनशाळे आहाय काय तांकां गोंयचें पडलां काय तांकां गोंयकाराचें पडलां काय तांकां ही मुनशाळे काय थंयसर वचोन एकलो आहा तो पाप साहेबाक येंग मारता हांगासर आमचे इगोर ज्यो पळय लासून उडयतात ही मुनशाळे काय थंयसर वचोन कोण एकलो व्हडलो बायबल आकुमोंक घेता हांगासर आमचे क्रिस्तांव भाव भयण आहा तांकां जेवेशी मारतात ही मुनशाळाय काय ती म्हणटात आमी ओगे रावपाचे ही मुनशाळाय आमची म्हाका गोंयांत कित्याक लागता काय ते कोण मरतात ते मरोन दी कोणाक जातात जावं दी ही मुनशाळाय काय ती गुन्यांवकार कोण तुमी आनी हांव जेन्ना हे निवडून येवपाच्या वेळार हात जोडून येतात तेन्ना ते तुमच्या पांया पडे पडटात तेन्ना आज लेंबडे आहा जायते जाणां आसूं दी लोकांचेर घालतात ते त्या पासत मोगाच्या बाबा म्हणानो मुनशाळाय आज आमच्या समाजान हाडपा खातीर आमी कितें करचें काय आमचो भारत देश आमचें गोंय खंय पावलां काय असलें गोंय आहलें हे भाशेन गोंयकार काय आमी हे भाशेन जियेताले काय आमी आनी त्या पासत मुनशाळाय म्हणटात तेन्ना हे परजेचे मुनशाळाचे जो फायदो काडप काय आनी देखून तुमी कोणा फाटल्यान वेतात काय कोणूय बाबडो नवो मनीस वयर सरूंक येता तेन्ना तेका कितें जाता तो न्हेयलो म्हणटा त्या लेंबड्याकूय बसय जे हायन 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 पळय हाय आनी जे म्हणटात म्हजे पोरचे पड म्हणटाय तांकांच बसोयात तांकांच आनी 5 वर्सां हाडुया आमी आनी म्हणलें गोंय उरलां तेवूय काबार करुया जे आमच्या गोंयचे मुनशाळायेचे आसा ते व्हडलें सांगता क्रिएशन सोबितायेन नेटवयलेलें गोंय हुंयन त्या घेवपाक बरें दिसता थंय लिबरेशन डेयाक उलोवप केलें थंयसर गोंय काबार केलां शेतां पुरयल्यान रस्ते व्हडले केल्या थंयसर नाका जाल्यार प्रोजेक्ट हाडून आमच्या ऑर्ड्यार घालूंक सोदता थंयसर जाल्यार गोंय उरलां काय आनी मुनशाळायेन वागोवपाचें त्या पासत आमच्या ऑड्ड्यांत आजून काळीज आसा आनी हांव समजता तुमच्याय ऑड्ड्यांत काळीज आसा म्हणून हांव समजता की तुमकांय मुनशाळाय आसाय म्हणून देखून विचून काडटा आसतना मुनशाळायेन बोल्लेल्या मनशांक विचून काडुया ते पासत नव्या वर्सान आमी आनी खोणान पडची न्हय नव्या वर्सान जेन्ना एलिसांव येतात तेन्ना उपरांत आमचे शिराप मागचो न्हय आमी कोणाक विचून काडटात काय खरेंच गोंयकाराचें गोंयचें पडलां तांकां काय वो सदांच निवडून आयल्यात ते समजतात की तांचें कदेल तांचेंच म्हणून ते तांच्या पांयान घेतलेले कदेल ते जेन्ना ते अशें समजतात तेन्ना आमी कितें करता काय आमचो जबाब कितें काय त्या पासत एकदम म्हत्वाचें गरजेचें मुनशाळाय आज आमच्या भारतांत उरल्या आज तूं क्रिस्तांव कसो तुका जियेंक मुनशाळाय आसा तुका जियेंक तुजो हूक आसा जेन्ना गोंयांत फुडें आमी उठतले हाल्यां कितें तर जालें जाल्यार आमी बोबाट मागतले आमी ह्या सरकाराक घेवन वयतले पूण दुसऱ्या जाग्यांचेर घडटा तेन्ना म्हजीं भावां भयणां तीं क्रिस्तांव भावां भयणां तीं तांकां कश्ट भोगतात आज फुडें रातीक थोड्यांक थिंगासर सोमोरमणी करूंक भिरांत पण ईद काय
कोण मारीत काय कितें जायत काय म्हण म्हाका पडलां. म्हज्या काळजांत म्हज्या हड्ड्यान काळीज आसा, ही मुनशाळाय आसा, हें सायबीण माय आमकां शिकयता. रापूर बाईच्या बाबा मिलानो ह्या 9व्या वर्सान आमी परवेश करता. सगळ्यांक आमी बरें हांवून येता. वी ऑल विश and we all want that this new year should be a year filled with blessings. आमकां जाय हें नवें वर्स शांतीचें, मोगाचें, आपुरबायेचें. जाल्यार आमी सायबीण मायची देख घेवया. सायबीण माय मागण्यांची वस्तू आसलेली. सायबीण मायन मिसाची बॅट आपल्या जिवितांत ती जियेली. सायबीण माय दुसऱ्यांच्या मोगान बोल्लोली. तिचें काळीज मुनशाळ्यान बोल्लोलें. कसलेंच काळीज आमकां दी सायबा. आनी अशें हें वरस आमचें सगळें अशें जियेंक आमचें शीत राव जेजू हेंच आमचें मागणें जावन दी.